की ही न्यू एज्युकेशन पॉलिसी हाजो फुल फोकस भुरग्याचेर आसतलो. भुरग्याचे बरे चिंतूनच ही न्यू एज्युकेशन पॉलिसी नॅशनल एज्युकेशन पॉलिसी 2020 फॉर्म्युलेट केली आसा. जी 9वेच्यान अंदू मल्टिपल चॉयसाची एग्जाम भुरग्यांक दिल्या ती फक्त त्या भुरग्यांक तयार करपाक कॉम्पिटिटिव्ह एग्जामी खातीर. खंयच म्हणूं ना की 6वेच्या मागीर कोंकणी किंवा मराठींतल्यान शिकयतले. वयल्यान आमी क्लियरली सांगता 6वीच्या ऑनवर्ड्स इंग्लिशीनूच शिकयतले. तो कोणाकूच प्रॉब्लेम येवचो ना. प्रायमरी शिक्षण मातृभाशेन किंवा लोकल भाशेन जावपाक जाय आनी ते तशेंच जाता. म्हणजे NEP ही पॉलिसी जी आसा ही खरें म्हणजे मोठें ट्रान्झॅक्शन एक देशान पूर्ण जावपाचें आसा. कित्याक हेच्या पयलीं जे आमी शिक्षण पद्दती जी आशिल्ली ही शिक्षण पद्दती ही एक वेगळ्या प्रकारची, ताका आमी मॅकॉलीचो हें जो म्हणटा, तितून फक्त पाठांतर करप आनी उत्तरां दिवप अशाच प्रकारचो तो विशय आशिल्लो. आनी त्यामुळे भुरग्यांचो सर्वांगीण विकास जो आसा पळय तो जायनाशिल्लो. किंवा एखादें क्षेत्र निवडलें जाल्यार त्या क्षेत्रा पुरतेंच ते सगळें वयताले. पण ह्या सगळ्या हेतूनसून एक मोठी दरी म्हणजे हुशार भुरगे जे आसा ते एका हेतून आनी जे मातशे कमी जे आसा ते एकूण ह्या हेतूनसून भायर पडटाले सगळ्या शिक्षण पदवीसून. ताका ड्रॉप आउट आमी जाका म्हणटा मोठ्या भाशणांनी सांगलां तशें एक म्हणल्यार आय कॉंग्रेच्युलेट द ऑर्गनायजर्स. हाची खरीच गरज आसा. कित्याक तर पालकां मदीं क्लॅरिटी ना आनी टिचर्सांनी हें काम करपाक जाय. पूण तरी आसतना आज प्रोफेसर आत्माराम गांवकर हांगा आयल्या आनी तांणी एक प्रेजेंटेशन ऑलरेडी स्टार्ट केलां. आनी मेन म्हणल्यार न्यू एज्युकेशन पॉलिसी ही बरी पॉलिसी. तातूंत भुरग्याचें भवितव्य गॅरंटेड आसा. पूण ह्या खातीर टिचरांनी आनी पालकांनी एकठांय येवन काम करपाक जाय आनी त्या खातीर ही कार्यशाळा आसा. जर दोगांनी एकठांय जावन जर भुरग्याच्या भवितव्याचो विचार केलो जाल्यार NEP डेफिनेटली सक्सेसफूल जातली. आतां फाटल्या 2-3 दिसांनी कोण कोण डेलिगेशन घेवन येता तातूंत सारकें क्लियर दिसता की पालकां मदीं क्लॅरिटी ना. सो ते पयलीं तांणी जाणून घेवपाक जाय एक्चुअल NEP म्हणल्यार कितें तें. आनी उगीच कितें कोणूय सांगता म्हणून रुमर्स किंवा खंय मिसकन्सेप्शन तकलेन घालून घेवचें न्ही. कित्याक एक गॅरंटी आसा की भुरग्याचें बरें आमी चिंतता. सर कोंकणी बद्दल तुमी भाशणां कितें म्हटलें कोंकणी मराठी आसचें ना जावं बाकी आनी वेगळे वेगळे तेंचे कॉन्सेप्शन आहात. फाटल्या दिसांनी एक ग्रूप ऑफ पेरंट म्हाका मेळपाक आयलो आनी एक बायलो मनीस म्हाका म्हणपाक लागली तुमी आतां 6वेच्यान कोंकणी आनी मराठींतल्यान शिकयता आपल्याले भुरगे इंग्लिशींतल्यान शिकला ताका त्रास जावचो ना. तेन्ना हांवें क्लॅरिफाय केलें 6वेच्यान मिडियम ऑफ इंस्ट्रक्शन इंग्लिशूच आसतलें आनी प्रायमरी शिक्षण जें आसा पळय न्ही फावंडेशनल किंवा प्रेपरेटरी ते जाता तितल्या भशेन आमी कोंकणी किंवा मराठी मातृभाशेन करपाक जाय. पूण तुमी गोंयांत सिच्युएशन कितें आसा खबर आसा. गोंयांत सगळे लोक रावता. सगळ्याची कन्नड तमीळ मल्याळम हे आमकां शिक्षण दिवपाक पॉसिबल ना. सो आमी लोकल भाशेन कोंकणी नाल्यार मराठीन ते प्रायमरी शिक्षण दितले. त्या भायर इंग्लिशूय आसतलें. जी थोडी आमची स्कुलां इंग्लीश मिडियमान आसा ती कंटिन्यू जातली. सो कोणेच तशी हे पॅनीक जावपाची गरज ना. देशभरान नॅशनल एड्युकेशन पॉलिसी ही लागू जाल्या आनी तातूंत भितर आमचो रोल कितें आसतलो एज अ पेरंट. तातूंत आमचो रोल कितें आसतलो नाल्यार एड्युकेशन पॉलिसी ही नवीन जी आयल्या ती कितें हें लोकां पर्यंत पावचें नाल्यार पेरंट्सां पर्यंत पावचें हाच्या खातीर ही कार्यशाळा दवरिल्ली. आनी म्हाका दिसता आज अरावंड 1,500 पेरंट्स म्हणजे जशें आतां आत्माराम गांवकर सर म्हणटाले येदे मोठ्या प्रमाणार हो मुरगांव तालुक्यान सगळ्यान व्हडलो प्रोग्राम जाला. सो म्हाका दिसता सगळे पालक आज खूब चिंतीत आसा नाल्यार तांकां अवेरनेस करपाची गरज आसा आनी भुरग्यांचे फ्युचरांचे सगळ्याच पेरंट्सां भशेन तांकांय हें आसा. आनी आज आत्माराम गांवकर सरान एक वेवस्थीत रित्या म्हणजे ह्या नव्या एड्युकेशन पॉलिसीन पेरंट्साची कितें हें आसा
आनी ताजेर इफेक्ट कितलो बरो आमच्या भुरग्यांचेर पडटलो ते बरें वेवस्थीत एक्सप्लेन केल्लें आसा की कितले प्रोग्रेसीव नॅशनल एड्युकेशन पॉलिसी आसा ताजेर तांणी उलयलें आनी जे आमचे प्रायम मिनिस्टराचें स्वप्न आसा म्हणजे विकसीत भारत जावचें त्या दृश्टीन आमी आतांसूनच कशें काम करूंक लागपाय नाजाल्यार आमचे भुरगीं सक्षम जावपा खातीर आमी कितें करपाय तांचो ऑलरावंड डेव्हलपमेंट ग्रोथ जावपा खातीर आमी कशें कितें करपा जाय तातूंत भितर पेरंट्साचो वांटो कितलो आसपाय हें सगळें सविस्तरपणे ताणें सांगिल्लें आसा आनी आमी हाजे पयलीं पळयलां की आमी फक्त पेरंट्स आनी टिचर्स आनी पेरंट्स हाजे मदूंच एक संवाद पळयतालो सो ते एक ट्रायंगल म्हणजे पेरंट्स टिचर्स आनी स्टुडंट्स हे तिगूय जाणां भितर एक बरें कॉर्डिनेशन आसून प्रयत्न करचो हे सगळें आज वेवस्थीत सांगलां आनी आज जशें हे प्रायमरी खातीर आसा म्हणजे भुरग्यांचें फावंडेशनूच सपोज बरें आसलें जाल्यार म्हाका दिसता फुडें वचून तांकां बाकीच्यो गोश्टी करपा खातीर खूब सोंप्यो पडटली त्या खातीर हांव विद्या भारती प्रतिश्ठान हांव तांचे म्हणजे आत्माराम सर जाल्यार आज नितीन आसा जाल्यार महेंद्र सर आसा हे सगळ्यांचे शशांक आसा हे सगळ्यांचे हांव देव बरें करूं म्हणटा की ताणें आमकांय बी आमचे म्हणजे आमकांय हातूंत इनवॉल्व केलें म्हणजे एज अ पेरंट पासून आमदार न्ही पूण एज अ पेरंट पासून म्हाकाय बी आज खुबश्यो गोश्टी तांचे कडल्यान कळ्यो आनी डेफिनेटली म्हाका दिसता फुडल्या काळार हाजो बरो इफेक्ट पेरंट कावन्सिलिंगाचो सगळ्या पेरंट्साचेर जातलो आनी बरें शिक्षण पद्दती नाजाल्यार बरें शिकवण आमच्या भुरग्यांक मेळटली आनी ती बरी फुडें वचून बरी हें जातली नागरीक जातली नाजाल्यार हें जातली हाजे बद्दल म्हाका कसलोच दुबाव दिसता शिक्षणांत फरक येतलोच पूण तो पॉझिटीव फरक आसा अजून पर्यंत जी आमी मॅकॉलेची पद्दती वापरताली तो सोडून हो आतां नवी पद्दती आनी व्हेरी सिंपल हातूंत हें आसा हातूंत तें कॉम्प्लिकेटेड करपाचें कांयच ना सो पेरंट्सांक पसून भिवपाचें कांयच नासलें आनी आज जेन्ना आमी पेरंट्स हांगा पयलीं एक बरें इंटरेक्टीव सेशन जालें आनी तांकांय बाबा NEP नवी एड्युकेशन पॉलिसी कितें आमचे कडल्यान एक्सपेक्ट करतात नाल्यार आमी भुरग्यांच्या प्रती आमची कितें ड्युटीज आसात आनी आमी कितलो तांकां टायम दिवपा हें सगळें कळ्ळें म्हाका दिसता व्हेरी सिंपल नॅशनल एड्युकेशन नवी एड्युकेशन पॉलिसी आसा आनी ती पेरंट्सांक बरी समजल्या आनी तें एक बरे रितीन तांकां समजायल्या म्हणजे गांवकार सरान अशें म्हाका दिसता सो कितें बारीक दुबाव आसलो जाल्यार तो पसून आयच्या ह्या पेरंट कावन्सिलिंगान म्हाका दिसता तो क्लियर जाला आसतलो NEP प्रमाणे जर गजाली घडपाक लागल्यो जाल्यार कितें वंडर जावंक शकता ह्या देशाचे तो एक मुद्दो हांव तुमकां मांडपाक सोदतां आमच्या देशान 27 करोड लोक अशिक्षीत आसा आतां ह्या NEPच्या गोल जर सक्सेसफूल जालो 5 वर्सांनी जातलो 10 वर्सांनी जातलो तिसरे पर्यंतचो प्रत्येक भुरगो आतां क्वॉलिटी एज्युकेशन टोटल क्वॉलिटी एज्युकेशन तर त्या प्रमाणे जर क्वॉलिटी ती आयली आनी येतली आनी त्या 27 कोटी हे जे अनपड लोक आसा ते झिरो जातले इमॅजीन करा 27 कोटी म्हणजे जवळ जवळ एक अमेरिकेचें पॉप्युलेशन 27 कोटी म्हणजे कितले युरोपातले देश 15-20 एकठांय केले जाल्यार ताचें पॉप्युलेशन इतले लोक जर शिक्षीत जाले जाल्यार ह्या देशाचो कायापलट बदलतलो एक केरळ आसा केरळाची टू द ट्यून ऑफ 2 कोटी संख्या तांचो प्रत्येक मनीस शिक्षीत आसा आनी तेजो परिणाम केरळाच्या सगळ्या देशभरानूच पसरलेले ना मोठ्या मोठ्या हुद्द्यांचेर तर जगभर पसरलेले आसा फक्त एक स्टेट जर ही किमया करूंक शकता जाल्यार सबंद देश ह्या NEPच्या उपयोगांतल्यान जर सक्षम जालो प्रत्येक भुरगे जर शिकपाक लागले आनी NEPन सांगलेले गोल 3रेन आसतले 6वेन आसतले 8वेन आसतले अशे जे गोल जे सेट केला ते गोल जर अचीव केले आनी ते निश्चित जातले कारण ज्या पद्दतीन पालकांचो सहभाग मेळटा गोंयांत तर गोंयांत तरी हेची परिवर्तनाची हे जाल्लेली आसा जाल्यार देश जो आसा तो खुबूच फुडें सरतलो पॅडागॉजी जर इम्प्लिमेंट केली इतली पावरफूल आसा प्रत्येक एक्टिविटी प्ले बेस नाटकुल्यांनी केली आवय भुरग्यांक सगळो सिलेबस कळटलो प्रत्येक जर आर्ट्सान केली सगळ्यांक कळटलें स्टोरी बेस केली हिस्ट्री म्हाका म्हज्या चलयेन सांगलें की हिस्ट्री सगळ्यान बेस्ट कळ्ळी तो छावा सिनेमा पळयतकूच तीच हिस्ट्री ताका 12वेन आसली 11वे 12वेन त्यामुळे फक्त डेट्स कळ्ळ बाकीचे आनी कांय कळूंकूच नासलें म्हणजे प्ले बेस्ड सिनेमा बेस्ड ICT बेस्ड हे आतां शिक्षणाचे हे ह्या धोरणान मेन आसा अशा सगळ्यो ज्यो आसा पळय त्यो जर एकठांय केल्यो आनी ह्यो एक्टिविटी बेस्ड जर एज्युकेशन लर्निंग केलें जाल्यार ह्या आनी मजा सांगता अशा पद्दतीचे मोठे प्रोग्रेस रिपोर्ट कार्ड 30 पानांचे ह्याच्या फुडें NEP इम्प्लिमेंट जातूं वतले
ते इमेजीन करा अशा पद्धतीचे एक्झॉस्टिव्ह एसेसमेंट खंयच्याच देशान ना. इंडिया वील बी द फर्स्ट कंट्री. इतले पोटेन्शियल जे आसा हे NEPन आसा. हो मुद्दो तुमकां हांव म्हणपाक खरेंच ह्या वर्कशॉपाची सेन्सिटायझेशनाची गरज आसा काय ना हो प्रश्न येता आनी हाचें उत्तर हांव दिवंक सोदतां की आसा. कित्याक फाटल्या दिसांनी म्हजे कडेन एक डेलिगेशन आयिल्लें पेरंट्साचें एक कितें तरी गोश्ट ओपोज करपाक. ताचेर हांव उलयना कित्याक तें मॅटर सब जुडायस आसा. त्या पेरंट्साच्या डेलिगेशना कडेन कितलेशीच मिसकन्सेप्शन्स आशिल्ले. एक बायल मनीस म्हणपाक लागली ना तुमी आतां NEP स्टार्ट केल्या 6थाच्यान तुमी सगळे कोंकणी मराठींच्यान शिकयतले. आमच्या भुरग्यांक जे इंग्लिशींतल्यान शिकता ताका प्रॉब्लेम जाता. तो म्हणजे इतले मिसकन्सेप्शन आतां आमी खंयच म्हणूना की 6वेच्या मागीर कोंकणी किंवा मराठींतल्यान शिकयतले. वयल्यान आमी क्लियरली सांगता 6वीच्या ऑनवर्ड्स इंग्लिशीनूच शिकयतले. तो कोणाकूच प्रॉब्लेम येवचो ना. प्रायमरी शिक्षण मातृभाशेन किंवा लोकल भाशेन जावपाक जाय आनी ते तशेंच जातलें. दुसरें एक मिसकन्सेप्शन आशिल्लें त्या ग्रुपाक थोड्या लोकांक सगळ्यांनी तर 9वीची एग्जाम बोर्डाच्या फायनल एग्जामेक कावंट जातली तें रॉंग आशिल्लें. सो हांवें क्लॅरिफाय केलें अशें कांय ना. आमी जी 9वेच्यान अंदू मल्टिपल चॉयसाची एग्जाम भुरग्यांक दिल्या ती फक्त त्या भुरग्यांक तयार करपाक कॉम्पिटिटीव एग्जामी खातीर. सो हातूंतल्यान तुमकां लक्षांत आयलें आसतलें की ही न्यू एज्युकेशन पॉलिसी हाजो फूल फोकस भुरग्याचेर आसतलो. भुरग्याचे बरें चिंतूनूच ही न्यू एज्युकेशन पॉलिसी नॅशनल एज्युकेशन पॉलिसी 2020 फॉर्म्युलेट केल्ली आसा. खुबसो बोवाळ जाता की आमी पेरंट्सांक इनवॉल्व करूना. तें हांव तुमकां सांगूंक सोदतां की आतांच न्ही 1919 कोविडाच्या पयलीं पासून डायरेक्टरेट ऑफ एज्युकेशन जावं किंवा SCRT जावं पेरंट्सा कडेन आमी गेले. इवन कोविडाचो पिरियड जातकीर मुद्दम हांगा सांगूंक सोदता हांव की आमचे डायरेक्टर SCRT तेन्ना नागराज होन्नीकरी सर आशिल्ले. तांणी 2 प्रोग्राम दवरिल्ले. एक नॉर्थ गोवा आनी एक सावथ गोवा पेरंट्सा खातीर न्यू एज्युकेशन पॉलिसी म्हणल्यार कितें तें सांगपाक. तर जेन्ना हांव तें प्रपोजल घेवन CM सरा कडेन गेलो तर CM सरान म्हाका क्लियरली सांगलें की 2 प्रोग्राम करून जावचे ना. प्रत्येक तालुक्यान प्रोग्राम दवरात आनी प्रत्येक ह्या तालुक्याच्या प्रोग्रामाक लोकल मिनिस्टर नाल्यार लोकल MLA आपया. अशें करून समवेर इन 2022 आमी सगळ्या तालुक्यांनी हे प्रोग्राम केल्ले. त्या भायर आमी सगळ्या स्कुलांक सांगला की पेरंट्सा पर्यंत ह्यो सगळ्यो NEPच्यो बऱ्यो गजाली पावपाक जाय. पूण अशें दिसून येता की खुबश्या स्कुलांनी टिचर्सा कडल्यान पेरंट्सा कडेन सारकी गजाली पावना. त्या खातीर ही कार्यशाळा एकदम गरजेची आसा. आतां जेन्ना जेन्ना गोश्टी बदलता तेन्ना सदांच कितें तरी चुकतलें खंय तरी कितें तरी वायट जातलें असो एक संभ्रम पालकां मदीं आनी टिचरां मदीं आसता. एक म्हणल्यार टिचरांक चेंज करचें पडटलें थोड्यो गोश्टी. आमी कितलेशेच ट्रेनींग स्टार्ट केलां. इनफॅक्ट म्हाका अशें दिसता की देर इज ओवरडोस ऑफ ट्रेनींग फॉर द टिचर्स. पूण ताची गरज आसा. टिचराचो एटिट्यूड भुरग्यां कडेन पळोवपाचो शिक्षणा कडेन पळोवपाचो चेंज जावपाक जाय. त्या खातीर आमकां हे ट्रेनींग इतलें दवरचेंच पडटा. नॉर्मली टिचर कितें करता. हांवूय टिचर. आमकां जशें शिकयल्लें आमच्या टिचरांनी किंवा आमी जेन्ना ट्रेनींग घेवपाक गेले B.Ed किंवा D.Ed कितें करपाक थंय आमकां ट्रेनींग ज्या तरेचें मेळ्ळा तें आमी त्या तरेन भुरग्यांक शिकयता. आतां ह्या न्यू एज्युकेशन पॉलिसीन ह्यो थोड्यो गोश्टी बदलतल्यो. तुमकां हांव एज अ टीचर सांगूंक सोदता क्लासीन वचून एक लेक्चर जोडप सामकें सोंपें. पूण तें लेक्चर जातकीर भुरग्यांक शिकोवन जातकीर
भुरगीं शिकता काय ना, भुरगीं ग्रुपान एकठांय येवन ग्रुप वर्क बरें काम करता काय ना, ह्यो गोश्टी टिचरांनी पळोवपाक जाय. जेन्ना ही कामां करता, भुरगीं जेन्ना शिकता किंवा ग्रुपान काम करता, तेन्ना त्या भुरग्याची आवड निवड हाजे कडेन टिचरांनी लक्ष दिवपाक जाय. आनी ह्यो सगळ्यो गोश्टी जर जाल्यो आनी ह्या सगळ्या गोश्टींक जर पालकांचो सपोर्ट आसलो जाल्यार भुरग्याची उदरगत ही गॅरंटेड आसा. भुरग्यांक आपल्याक जाय तें करपाक मेळटलें. कोणाक दोतोर जावपाक जाय दोतोर जावपाक मेळटलें, इंजिनियर जाय इंजिनियर, कोणाक जर खेळपाक जाय, फुटबॉलान करियर करपाक जाय, क्रिकेटीन करियर करपाक जाय, कोणाकूय जर नाटकान करियर करपाक जाय, ह्यो सगळ्यो ऑपॉर्च्युनिटीज भुरग्यांक एवेलेबल आसा. आनी ह्या खातीर टिचर्स आनी पेरंट्स आनी बरोबर काम करचें पडटलें. ह्या भायर आमी गव्हर्मेंट ऑफ गोवान जे चडशा बाकीच्या राज्यांनी ना, कावन्सिलर आमी अपॉयंट केल्ले आसा. भुरग्यांक जेन्ना जेन्ना प्रॉब्लेम येता, सायकोलॉजिकल प्रॉब्लेम येता, जेन्ना भुरग्यांक करियराच्या बाबतींत कितें ऑप्शन्स चूज करपाची डिफिकल्टी येता, त्या खातीर गव्हर्मेंटान कावन्सिलर अपॉयंट केल्ले आसा. आनी त्या कावन्सिलराच्या स्किलीचो तुमी पुरेपूर फायदो करून घेवपाक जाय अशें म्हाका दिसता. बिफोर आय स्टॉप, आय वन्स अगेन कॉंग्रॅच्युलेट द ऑर्गनायझर्स एंड आय विश ऑल द पार्टिसिपंट्स ऑल द व्हेरी बेस्ट. ह्या कार्यशाळेचो तुमी पुरेपूर फायदो करून घेवचो अशें हांव तुमचे कडेन मागतां आनी म्हजी 2 उतरां सोंपयतां. देव बरें. ही पॉलिसी जी आसा ही खरें म्हणजे मोठें ट्रान्झॅक्शन एक देशान पूर्ण जावपाचें आसा. कित्याक हेच्या पयलीं जे आमी शिक्षण पद्दती जी आशिल्ली, ही शिक्षण पद्दती ही एक वेगळ्या प्रकारची, जाका आमी मॅकॉलीचो हें जो म्हणटा, तितून फक्त पाठांतर करप आनी उत्तरां दिवप अशाच प्रकारचो तो विशय आशिल्लो. आनी त्यामुळे भुरग्यांचो सर्वांगीण विकास जो आसा पळय तो जायनाशिल्लो. किंवा एखादें क्षेत्र निवडलें जाल्यार त्या क्षेत्रा पुरतेंच ते सगळें वयताले. पण ह्या सगळ्या हेतूनसून एक मोठी दरी म्हणजे हुशार भुरगे जे आसा ते एका हेतून आनी जे मातशे कमी जे आसा ते एकूण ह्या हेतूनसून भायर पडटाले सगळ्या शिक्षण पद्दतीसून. ताका ड्रॉप आवट आमी जाका म्हणटा, मोठ्या प्रमाणात ड्रॉप आवटूय जातालो. पण ही शिक्षण NEPच्या माध्यमांतून जी शिक्षण पद्दती जी येयल्या ह्याचो उपयोग जो आसा हो सगळ्या भुरग्यांक सर्वांगीण विकास अशें तेजें म्हटलेलें आसा. सगळे पैलू जे आसा ह्या भुरग्यांचे, हे सगळ्यांचे पैलू जे आसा ते सगळे डेव्हलप करप आनी तशें डेव्हलपमेंट करूनच त्या भुरग्याक फुडें व्हरप अशा प्रकारचें हें शिक्षण आसा आत्तां जें आसा तें येयल्लें आसा. एक कितें जातालें की बऱ्याच वेळाचेर कॉन्सन्ट्रेशन जें आसा तें फक्त भुरग्यांचें फक्त जातालें आनी पालकांचो सहभाग जो आसा हो कमी जातालो. किंबहुना जें पयलें शिक्षण जें आसा पळय तें कशें आसलें की ते पालक जर शिक्षीत ना जाल्यार ते आमकां कांय कळना भितरलें ते तुजें कितें शिकयलां शाळेंतलें आमकां कांय वाचपाक येना अशें म्हणून ते ताका निग्लेक्ट करताले आनी विद्यार्थी जो आसा तो एकावडो पडटालो. पण आतां अशें आसा की पालकान हेचो सहभाग जावपाचो आनी तो सर्वांगीण विकास जाका म्हटला हांवें तो करत आसतना पालकान खंयच्यो खंयच्यो गोश्टी करपाक जाय हेचें शिक्षण जें आसा हें पालकांक दिवपाक जाय. म्हणून आमी आयचो हो कार्यक्रम जो आसा हो विद्याभारतीच्या माध्यमातून सगळो गोंयभर सगळे गोंयच्या पालकांक जे आमी आतां जागृत करीत आसात आनी तशा पद्दतीन हांगा सुद्दां वास्कोन आयज पालकां समोर हो विशय म्हणला, मोठी संख्या येयल्ली आनी त्या पालकांक निश्चितच ह्या कार्यक्रमाच्या माध्यमातून एक विश्वास निर्माण जालो आसा. कित्याक NEP आतां कितके दीस जाले पण नेमकें कितें आसा NEP हें पालकांक बरेंच खबर नाशिल्लें. कित्याक पयलीं ज्यो मिटिंगे जाल्यो त्यो बारीक शाळेंनी मिटिंगे जाल्यो आनी ते सगळे पालकां कडेन पावले अशें ना. पण आयज मोठ्या प्रमाणात बऱ्याचशा स्कुलांचे पालक उपस्थित असल्यामुळे आणि योग्य प्रकारचो मनीस तो विशय जो आसा तो मांडटा हें जें आसा तें म्हत्वाचें आशिल्लें. त्यामुळे विद्याभारतीच्या माध्यमांतून हो विशय जो आसा तो आमी पालकांक मांडपाचो प्रयत्न केलो आनी म्हाका आशा आसा की हे सगळे पालक जे आसा ह्या संदर्भातले विशय जो आसा तो लक्षांत येतलो आनी हेच्यामुळे भुरग्यांचें भवितव्य जें आसा ते बरें आसा अशें म्हाका दिसता. धन्यवाद. जेन्ना म्हाजे कडेन अप्रोच केले सरान की आमी ही कार्यशाळा घेवया की NEPची आनी हो टॉक आमी पेरंटा खातीर करपा खातीर, तर हांवें म्हटलें ओके वी कॅन टेक गो अहेड विथ इट एंड वील टेक सपोर्ट फ्रॉम अदर्स ऑल्सो. मागीर सरान सांगलें की आमी MLA दाजी सालकर सरांक, मागीर रविंद्र भवन आनी बाकीचे जे प्रतिश्ठीत आसा तांकां घेवन आमी तो प्रोग्राम ऑर्गनायज केलो. तेन्ना आमची हेड
स्कुलाचे हेड आनी ADI आनी तेंचे असोसिएशना बरोबर आमची मिटींग जाली आनी तेन्ना आमी तांकां सांगलें की आमकां पेरंट्स ह्या प्रोग्रामा खातीर जाय आनी त्याच्या खातीर मागीर आमी ते पॅम्फलेट्स वाटले आनी आमी प्रत्येक स्कुलाक सांगलें की तुमी पेरंट्सांक ह्या प्रोग्रामा खातीर हाजीर रावपाक लागून सांगा. तर मागीर तेंचो प्रश्न आसलो की वॉट बेनिफीट वील द पेरंट गेट आफ्टर अटेंडींग दीस प्रोग्राम. तर वी सेड लायक आमी म्हटलें की जो बेनिफीट मेळपाचो आसा त्या प्रोग्रामान असो आसा की पेरंटाचो रोल ह्या NEPन हो खूब म्हत्वाचो आसा. जे आमी कितें आसा आतां व्हेरी फास्ट लायफ जाल्ल्या कारणान पेरंट आपल्या भुरग्यां कडेन तितको लक्ष दिवंक पावना. सो दीस वर्कशॉप वील हेल्प द पेरंट टू अंडरस्टँड की बाबा ना आपलो टायम जर आपल्या भुरग्याक दिलो जाल्यार आपलो भुरगो हो अवश्य फ्युचरान शायन जातलो आनी हेच्या बरोबर आपलो नेशन हो एक सुपर पावर घडपा खातीर योग्य आमकां प्लेस मेळटलें आनी तेची दृश्टी जातली की आमी अख्खे जगान प्रसिद्ध जातले. तेज्या खातीर म्हाजो प्रोटोकॉल आसलो आनी मागीर त्या प्रमाणे हांवें तें फॉरवर्ड केलें आनी तशेंच आय वील लायक टू थँक ईच एंड एवरी हेड जो म्हाज्या अंडर आसलो जे तेंच्यांनी पेरंट्सांक सांगलें की यू हॅव टू कम फॉर द वर्कशॉप. तेंचो सपोर्ट आसलो म्हणून हे वर्कशॉप हे येदें व्हडलें म्हणजे ते संख्या जी आसा पळय ती खूब व्हडली संख्या आसा. ह्या इतके संख्येन ते पेरंट्स येयले तेज्या लागून हांव त्या HMांक जी इन्चार्जीस आसा तांकां थँक्यू म्हणूंक सोदता आनी तेंच्या टिचरांक कित्याक तेंच्यांनी म्हाका सपोर्ट केलो की हो प्रोग्राम घडोवन हाडपा खातीर. ताका थँक्यू. फार सगळेच जण बोललेले आहेत. सगळ्यात प्रथम लाडके आमदार दाजी साळकरांचं मी मनपूर्वक आभार व्यक्त करतो पहिल्यांदा आणि अभिनंदन करतो आहे की ही राष्ट्रीय गुंतवणूक आहे. एरवी आपण गुंतवणूक अकाउंटमध्ये बँकेत भरपूर करतो आहे, पण ही राष्ट्रीय गुंतवणूक जी आता गोवाभर सगळेजण पुढे येऊन करत आहेत त्याबद्दल खरोखरच एक आदरणीय स्थिती या गोव्यामध्ये शिक्षण क्षेत्रामध्ये नक्कीच येईल असं एक वाटतं आहे. एक 3 वाक्य आहे. यू टेल मी आय फॉरगेट सून, यू शो मी आय रिमेंबर फॉर सम टाईम, अँड यू टेल मी टू डू इट आय विल नेवर फॉरगेट इट. आणि दाजींच्या मार्फत, रवींद्र भवनच्या मार्फत आणि आत्माराम सरांना, पालकांना काहीतरी करा तुम्ही तुमच्या मुलांच्या जीवनामध्ये ही जी संधी आणून दिल्याबद्दल खरोखरच जे 3रं वाक्य जे आहे, यू टेल मी टू डू इट आय विल नेवर फॉरगेट इट, मला वाटतं आज पालक भरपूर म्हणजे आज विचार करतील आणि मुलांच्या बाबतीत आपल्या मुलांच्या प्रगतीमध्ये त्यांचा सिंहाचा वाटा राहील. आणि गोव्याची जी प्रगती आहे शैक्षणिक ती दिवसेंदिवस वाढत आहे. आपण फक्त एकदा काय करतो की कुठल्या तरी 4 गोष्टींवर लक्ष देतो आणि त्याचं हे करतो आहे उगाच हे करत असतो. पण खरोखरच शिक्षण क्षेत्रामधली ही जी आत्ता जी उल्लेखनीय जी कामगिरी जी आहे, अवघे 3 तालुके काहीतरी राहिलेले आहेत गोव्यामध्ये, तेही लवकरात लवकर पूर्ण होतील. पण पुन्हा एकदा ज्या वाशकोत एकदा वाटतं आहे की सगळे देश भरलेला आहे या मुरगाव तालुक्यामध्ये, या संभाजीनगरमध्ये जर समजा सगळे लोक जर देशातले एकत्र येऊन जर ही पॉलिसी जर समजून घेऊ शकतात आणि माझा रोल काय पालकत्वाचा, तर निश्चितपणे यांच्या संपूर्ण प्रयत्नांना हा यश नक्कीच दिसून येतं याच्यात. कारण मी मगाशी आल्यानंतर बाहेर बघत होतो, पूर्ण तुडुंब सगळं भरलेलं होतं आणि लोक उभे राहून बघत होते स्क्रीनवर वगैरे. हे यश आहे या सगळ्यांचं. म्हणजे 3 तास सलग बसणं एका जागेवर आणि ते ऐकणं ही काही साधी आणि सोपी गोष्ट नाही आहे. पण माझ्या मुलांच्या जीवनामध्ये मला काहीतरी एक अनुभवलं असे विचार मिळतात, ते ऐकण्यासाठी सगळे पालक इथले उपस्थित राहील. खरं म्हणजे खास करून ADI मॅडम, ज्याकडे मी एक प्राथमिक शिक्षक आहे, तालुका शिक्षण अधिकाऱ्यांवर किती भार असतो, म्हणजे पालक येतील की नाही, शिक्षक येतील की नाही, दुपारची वेळ, झोपा काढायची वेळ वगैरे, पण सगळ्यांना मात केली आणि तालुका शिक्षणाधिकाऱ्यांच्या शब्दाला मान देऊन शिक्षकांच्या प्रयत्नामुळे एवढी संख्या जी राहिली ती खरोखरच ह्या गोव्याचं रूप जे आता बदल घेत आहे माननीय पंतप्रधानांच्या नेतृत्वाखाली, ते कोणच रोखू शकणार नाही. आणि जगातली ही भारताची जी आपली शिक्षण पद्धती जी आहे ती जगाला एक आदर्शवत अशी असेल असं वाटतं. भारती आणि रवींद्र भवन याचे जोड पालवान आमचे वास्कोचे माननीय आमदार श्री कृष्णादाजी साळकर ADI, बाकीचे सगळे आमचे फुडले आसात, हांच्या माध्यमांतल्यान आज जो नॅशनल एज्युकेशन पॉलिसी हाजो जो कार्यक्रम जाल्लो आसा, म्हाका दिसता खूब वाखाणणें जेन्ना आसा, हांव खरीच तोखणाय करता की दर तालुक्यान असो कार्यक्रम वाठारांनी चाललो आसा. आनी म्हाका दिसता जेणे करून प्रत्येकानी ह्याच्यात भाग घेवपाक जाय. कित्याक हातूंत जशें आमचे गांवकर सरान सांगलें, ते प्रमुख वक्ते आशिल्ले, ताणें सांगलां की डुईंग इज द बेस्ट वे ऑफ लर्निंग. आमकां खबर आसा की आमी जेन्ना शाळेन वतात थियोरेटिकल नॉलेज घेतात, ताची प्रॅक्टिकल नॉलेज घेतात, पण जेन्ना आमी घरा कडेन येतात ते पेरंट्सान ताचे बद्दल तांचे समन्वय करपाक जाय भुरग्यांचें, तेजो इनवॉल्वमेंट आसपाक जाय, आनी जेणे करून त्या दिशेन आमी फुडें सरपाक जाय.
म्हाका जो असो कार्यक्रम पूर्ण जगभर चालू आसा, पूर्ण गोंयभर चालू आसा, म्हाका दिसता असोच कार्यक्रम फुडें सरचो आनी जेणे करून आमची सगळीं जी भुरगीं आसात ती प्रोफेशनल जावची आनी आमचो एक भारत हो मोठो देश जावचो अशी म्हाजी मागणी. भारती प्रतिष्ठान, आत्माराम गांवकर सर, संजना मॅडम ADI, आमचे आमदार दाजी साळकर, नितीन, शम्मी आणि ह्या सगळ्यांचं सहकार्य लाभलें आणि आमकां रवींद्र भवनाक ऑपॉर्च्युनिटी मेळ्ळी. जेन्ना दाजी आमचे माननीय आमदारांनी फोन केलो की असो कार्यक्रम करूया, नितीनजी आयले, आत्माराम सर आयले, आमी म्हटलें येस NEPचेर, कित्याक आमी एक सुद्दां पेरंट आसा. सगळे कल्चरल प्रोग्राम करतना सुद्दां थिएटर कल्चरल हें सुद्दां आतां करिक्युलमान आयलां, कित्याक सगळींच भुरगीं डॉक्टर, इंजिनियर, वकील जातले अशें ना. जी आसा तांकां कलेचो गुण आसा जाल्यार तेतूंतल्यान सुद्दां तांकां एक ऑपॉर्च्युनिटी मेळची हे आमचे आदरणीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजीन आणि शिक्षण मंत्र्यांनी हे फुडें हाडला. गोंयचे शिक्षण मंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत यांच्यानी सुद्दां गंभीर्यान घेवन हे सगळे कडेन पावोवपाचो प्रयत्न केला. फर्स्ट टायम आमच्या कारकिर्दीन रवींद्र भवन इतलो तुडूंब भरलेलो आसलो. 750 स्वतंत्रवीर सावरकरान त्याच्या भायर LED स्क्रीन घातली, थंय जवळ 300-400. मनोहर पर्रीकर सभाघर कॅपॅसिटी 170, पळय ते 250च्या वयर लोक, साधारणतः 1,500 आज पेरंट्स आयले. त्याच बरोबर आमीय पेरंट्स म्हणून तुमच्यावर बसले. आत्माराम गांवकर सरांनी इतले बरें सगळ्यांक सांगलें. आज आमचे डायरेक्टर ऑफ एज्युकेशन श्री शैलेश जिंगडेजी गोंयभराच्या खंयच्याच कार्यक्रमांक पावूंक ना, पूण ते हांगा आयले आणि त्यांच्यानी सुद्दां एप्रिशिएट केलें. खरें म्हटल्यार ही आमी पेरंट्सांची जबाबदारी आसा की आमच्या भुरग्यांक वेळ दिवपाची गरज आसा. मोबायल, WhatsApp, Facebook युनिव्हर्सिटींतल्यान भायर सरून ही जे नवीन एज्युकेशन पॉलिसी आसा ती आत्मसात करून भुरग्यां पर्यंत पावोवपाची गरज आसा. आयज खूब पेरंट्स आसले, गोवन, नॉन गोवन, जे मे बी शिकलेले आसले नासले, भायर हांव भोंवताले तेन्ना तेंचे कडेन थोड्यांक इंटरेक्ट केले. खूब जाणांक म्हणपाक नाही ऐसा पहिली बार हो रहा है म्हणपाक लागले काही पेरंट्स, की कोण तरी पेरंट्सांक इतल्या मोठ्या प्रमाणाचेर आफोवन तांकां एक मार्गदर्शन करता, एक इन्वॉल्वमेंट करता. आतां पेरंट टिचर असोसिएशन जे स्कुलांनी आसा तेंच्यांनी फक्त मिटींग न कंडक्ट करता विद्याभारती प्रतिष्ठान जे आसा सगळ्या पेरंट टिचर असोसिएशन स्कुलांनी सकल पर्यंत पेनिट्रेट करपाची गरज आसा. आणि सगळ्यांनी एज्युकेशन पॉलिसी जी न्यू आयल्या ती अशी न्ही की खंयच्या तरी धर्माक रिलेटेड वा खंयच्या तरी पार्टीन केला. आमच्या भुरग्यांचे जर फुडार जातले जाल्यार ही न्यू एज्युकेशन पॉलिसी आमकां करचीच पडटली. आदरणीय प्रधानमंत्रीचे जे विजन आसा ते आमकां फुडें व्हरचें पडटलें. देव बरें करूं. धन्यवाद. आज एक अत्यंत सुंदर असो कार्यक्रम आज रवींद्र भवनान जालो. म्हणजे वास्कोचे आमदार दाजी साळकर आणि रवींद्र भवन, ADI, श्री विद्या प्रतिष्ठान आणि विद्याभारती हांच्या सगळ्यांच्या जोड पालवान आज जो प्रोग्राम जालो तो तांची जी पेरंट्साची संख्या पळयली, भरपूरशे पेरंट्स आज 1,500 वयर पेरंट्स आशिल्ले. सगळ्यांच्या मनात तो NEP विशयीचो जो एक भंय आसा तो भंय म्हणजे कितेंय चेंज करतना साहजीक आसा खंय तरी मातशें मनाक मातशें एज पेरंट सांगता हांव खुबश्यो गोष्टी आमकां खबर नासता. त्याच एक इन्फॉर्मेटीव टॉक, एक बरें इंटरॅक्शन आनी कशी ही NEP जाली जाल्यार खंयच्या प्रकारे आमच्या भुरग्यांक ताजो फायदो जातलो आनी कशें देशाची तातूंत उदरगत म्हणजे एक ओवरऑल स्कील सेट स्ट्रॉंग करपा खातीर भुरग्यांचो ही NEP फुडें जावपाची आसा. आनी ताज्या खातीर म्हाका दिसता सगळ्यांचो पेरेंटल इन्वॉल्वमेंट होच ताजो मेन विशय आशिल्लो. म्हाका दिसता आज सगळ्यान इम्पॉर्टंट जर भुरग्यांच्या लायफान कितें आसा, टिचर्स आसाच पूण घरचें जें वातावरण आसा तें जर म्हणजे प्रॉपर आवय बापायन जर वेवस्थीत इंट्रस्ट घेतलो जाल्यार म्हाका दिसता NEP कित्याक खंयचीय गोश्ट बरे तरेन भुरगीं समजून घेवंक शकतली. हांव परत एकदां ह्या सगळ्या कार्यक्रमाचे ज्यांनी कोणी हे केला तांकां अभिनंदन करता.